At the fourth Mahadayi Pravah meeting held on Tuesday in Bengaluru, Goa extended its support to Maharashtra's demand for the Virdi Dam project, while Karnataka strongly opposed it. Karnataka also objected to Goa's call for a joint inspection of the Kalsa-Bhandura project, citing the matter as sub judice. Notably, Goa was represented by only 3 officials, whereas Karnataka had a delegation of nearly 30 officials present at the meeting. एकंदर जो निवाडो दिल्लो म्हादई जल विवाद लवादान तर त्या संदर्भात बेंगलोर हांगासर जी चौथी बैठक जाल्ली त्या बैठकीन तिनूय राज्यांना मान्यता दिल्लेली आसा की महाराष्ट्राचो जो विर्डीचो प्रकल्प आसा धरणाचो त्याच्या खातीर आता विर्डी हांगासर महाराष्ट्र सरकारान कसलेच परवाने न घेता पर्यावरणीय किंवा हेर परवाने जे आवश्यक असतात ते न घेता महाराष्ट्रान हे कामकाज जे आसा 2006 सुरू केल्लेले आणि त्याच्या उपरांत हे काम जे आसा ते जवळजवळ 70% कामकाज तेंच्यांनी ह्या धरणाचे पूर्ण केल्लेले आसा त्याच्या खातीर जे परवानगी जाय त्यो परवानगी तेंच्यांनी घेवंक ना आणि आता ह्या चौथ्या बैठकीन बेंगलोर हांगासर प्रवाह प्राधिकरणान महाराष्ट्राच्या प्रकल्पाक मान्यता दिल्लेली आसा. एकंदर हो जो मिटिंगेचो रिपोर्ट आसा तो जर वाचलो जाल्यार लक्षात येता की गोंय सरकारान आणि कर्नाटक सरकारान ह्या प्रकल्पाक आपली जवळजवळ मान्यता दिल्लेलीच आसा. खरं म्हळ्यार हो प्रकल्प जो आसा महाराष्ट्राचो तो म्हादई अभयारण्याच्या 3 किलोमीटर परिघान येता आणि जेन्ना एखादो प्रकल्प जो आसा तो 3 किलोमीटर परिघान येता तेन्ना त्याच्या खातीर पर्यावरणीय दाखलो घेवप हो चडांत चड गरजेचो आसा. महाराष्ट्रान ह्या प्रकल्पाक पर्यावरणीय दाखलो घेतलेलो ना. आता महाराष्ट्र सरकार जे आसा तांकां लवादान 1.33 टीएमसी फीट उदक दिल्लेलें आसा आणि आता प्रवाह प्राधिकरणान तांकां 0.56 टीएमसी फीट पाणी वापरपा खातीर विर्डी धरणाच्या माध्यमांतल्यान मान्यता दिल्लेली आसा. आता विर्डी धरण जे आसा ते जवळजवळ ल्हान मोठे असे आमी जर प्रकल्प पळयले जाल्यार ते वेगवेगळ्या वाठारांत विर्डी हांगासर जावपाचे आसा. एकंदर हे पाणी जे आसा हे पाणी महाराष्ट्र सरकार जे आसा ते म्हादई खोऱ्यान वापरताले अशें स्पश्ट करीत आसा. पूण तेंच्यांनी एकंदर ह्या धरणाची जी रचना केल्लेली आसा त्याच्या खातीर जे कालवे खोदलेले आसा किंवा भूमी अंतर्गत कालवे खोदलेले आसा हे पळयल्यार आमकां संशय येता आणि एकंदर हो प्रकल्प जो आसा महाराष्ट्र सरकार फुडें रेटीत आसा आणि दुसऱ्या वाटेन कर्नाटक गोंय सरकारचे संयुक्त पाहणी मान्यता दिना. आता मान्यता दिना हेच्या फाटलें कारण कितें तर तांकां खबर आसा की संयुक्त पाहणी जी आसा ती जर जुलै ऑगस्ट सप्टेंबर ह्या 3 म्हयन्याच्या कालखंडान जर जायत जाल्यार ते कर्नाटका खातीर म्हारग ठरतले. कारण कर्नाटकान लवाद जे आसा तेंच्यांनी अंतिम निवाडो जो आसा तो दिवच्याच पयलीं तेंच्यांनी आपणाले कामकाज जे आसा हे पुराय केल्लेलें आसा. भूमी अंतर्गत कालवे जे आसा किंवा भुयारी कालवे आसा हे कामकाज कर्नाटकान पूर्ण केल्लेलें आसा आणि आता ते काम सुरू करपाचें आसा नेरसे हांगासर भांडुरा प्रकल्पाचे. आता कळसा प्रकल्पाचे उदक जे आसा हे मलप्रभेच्या पात्रान वयता आणि भांडुरा प्रकल्पाच्या माध्यमांतल्यान पाट, सिंगूर आणि भांडुरा हे 3 जे नाले आसा जे म्हादईच्या पात्रान येता ते वळोवन व्हरपाचे आसा आणि त्याचे उदक जे आसा हे मलप्रभेच्या पात्रान कर्नाटक भरपा खातीर यत्न करीत आसा. ह्या प्रकल्पा खातीर जी पूर्व तयारी जी आसा म्हणजे सर्वेक्षण करप किंवा कालवे खंय येताले किंवा धरण खंय बांदताले ह्या संदर्भातले जे आराखडे जे आसा हे कर्नाटकान पुराय केल्लेले आसा आणि ह्या नदरेंतल्यान हो प्रकल्प जो आसा त्याच्या खातीर जो अर्थसंकल्पीय तरतूद आसा ती लेगीत कर्नाटक सरकारान केल्लेली आसा. दुसऱ्या वाटेन खानापूर हांगासर हालींच ह्या प्रकल्पाक विरोध करपाच्या नदरेंतल्यान कळसा भांडुरा प्रकल्पाक विरोध करपाच्या नदरेंतल्यान थळाव्या लोकांची बैठक जाली. तेंच्यांनी सक्तीन विरोध केलो पूण त्या विरोधाची दखल न घेता कर्नाटक सरकार जे आसा हे काम करीत आसा. आणि कालची बैठक जेन्ना ती बैठक मुंबई जातली अशें स्पश्ट जाल्लें ते मुंबई ही बैठक जावंक ना
त्या ऐवजी ही बैठक जी आसा ही बेंगलोर हांगा जाली आनी ह्या बेंगलोरच्या बैठकीन आमचे जे कार्यकर्ते त्या वाठारान आसा तेंच्यांनी आमकां जी म्हायती दिल्या त्यानुसार जवळ जवळ 20 ते 25 अधिकारी ह्या बैठकीन कर्नाटकाचे आसले. कर्नाटकाचो जो एडवायझर आसा हो त्या बैठकीन वचून बसलेलो. म्हणजे म्हाका कळना की प्रवाह प्राधिकरणाची बैठक आसा आनी गोंयचे 3च प्रतिनिधी भितर सहभागी जाल्ले आसा आनी कर्नाटकाचे जवळ जवळ 30 प्रतिनिधी सहभागी जाता. हे कितें चल्लां हें? आनी ह्या संदर्भात गोंय सरकारान विशेषतः मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी जलस्रोत खात्याचे मंत्री जे आसा ते सुभाष शिरोडकर हांणी जर गंभीरपणान हे प्रकरण घेवंक ना जाल्यार म्हाका दिसता की आमी अर्दी लढाई ह्या संदर्भात हारत आसला आनी फुडली लढाई जी आसा ही आमी हरताले जर अशा पद्दतीन आमी जर वचत जाल्यार. कारण सर्वोच्च न्यायालया समोर तो विशयच येयना. लवादू ह्या संदर्भात जे आसा ते जो मेरेन सर्वोच्च न्यायालय निकाल दिना तो मेरेन लवादूय काम करूंक शकना. आता लवादाक मुदतवाड दिल्लेली आसा. हो प्रश्न जो आसा असोच भिजत पडून आमचे अस्तित्व जे आसा गोंयचे ते दुर्बल जाताले. 2048 जेन्ना लवाद परतो ह्या निकालाचो आढावो घेतालो त्या वेळार आमची बाजू जी आसा ही जर भक्कम जावपाक जाय जाल्यार तेची काम जे आसा हे आतां पासूनच सुरू करपाक जाय गोंय सरकारान. आनी ते जर करूंक ना जाल्यार तेचे दुश्परिणाम जे आसा हे आमकां भोगचे पडटले.